मोगाच्यानं जेजू तुमचं मोग करता सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमात तुमका समेस्तांग जेजूच्या नावान स्वागत करता। हे कार्यक्रम तुम्ही पळत येतात आमकां संतोष जावन आसा, कित्याक आमच्या कोंकणी लोकांक हे कार्यक्रम आशा टीव्हीत बरबेन हे प्रसार जात येता। एक कोंकणी लोकांचो मोग जावन आसा। त्या बसत तुम्ही हे उतार जायते ते बद्दल हे कार्यक्रम पळत येतात। देव तुमचे लगे उलयत येत आसा। खंडिती तुम्ही हे उतार आयकला, खंडिती ह्या उतरार चलता म्हणून आमी पात येता। त्या बसत आज सुमी तुमचे लगी उलोवंक आशेता। आमी वाचया 12 अध्याय मार्काचो 12 अध्याय 20 आनी 8 वर्दन आमी उतार वाचया समजून काडया। आमी सासऱ्या मदलो एकलो जेजू सदुसेवे लागी करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो। सदुसेवे लागी जेजू तर्क करतना एकलो सासऱ्यान पळयलें, ताणें कान दिवन आयकलें। जेजून ताका सारकी जाप दिवन दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सोर उपदेशा भितरलो खंयचो म्हणून सवाल करूंक लागलो। जेजू तर्क करतलो जेजू लागी ते तर्क करतना जेजू परफेक्ट उतार ताच्या सवालाक जवाब दितलो। एकलो सासरी मुखार येवन जेजू लागी विचारता, उपदेशा पैकी खंयचो उपदेश पयलो उपदेश म्हणून विचारता ताका जेजूक। म्हणून सवाल केलो। जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपदेश हो आयके तूं इस्रायेला सुरेस्पर तुमचो देव तो एकलोच धनी। सुरेस्पर देव एकलोच तो धनी। सगळ्या तुज्या काळजांत, सगळ्या तुज्या आत्म्यांत, सगळ्या तुज्या मनांत आनी सगळ्या तुज्या शक्त्यांत सुरेस्पर तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो। सगळ्या तुज्या शक्त्यांत बळांत तुवें सुरेस्पर देवाचो मोग करचें म्हणून आज आमी देवाक सोडून दुसऱ्या खंयच्याक आमी स्थान दितांगी। देवाचो मोग करचो सोडून आमी दुसऱ्या संगतीक आमी मोग करूंक वतांगी, दुसऱ्याक आमी मान दितांगी। एक वेळ दिता जाल्यार आमी पयलो कमांडमेंट मोडलो म्हणून अर्थ। आज जायतो लोक पयले कमांडमेंट मोडटात आसा, देवाक दिवचो स्थान दिना। आमी उक्तापण ग्रंथ ओपन करून आमी वाचल्यार आमकां कळटा, देवाक पयलो स्थान दिवन देवाच्या पांयांक ते आड पडटात। इवन देवदूत आड पडटात, देवदूत आड पडटात आसात, देवाक आड पडटात। सुरेस्पर देवाक आड पडचे म्हणून देवाची खुशी, ताका मान दिवचे म्हणली देवाची खुशी जावन आसा। त्या बस तांकां सांगता येता आज आमकां कळीस जावचे खातीर, आमकां समजून काडोवचे खातीर म्हणटा, पयलो उपदेश आयके इस्रायेला सुरेस्पर तुमचो देव तो एकलोच धनी। सगळे तुज्या काळजांत, सगळे तुज्या आत्म्यांत, सगळे तुज्या मनांत आनी सगळे तुज्या शक्त्यांत सुरेस्पर तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो। आमच्या देवाचो आमी मोग करचो। देवान आमकां रचला, ह्या संवसारांत दवरला, स्वास दिला, बरी भलायकी दिल्या, आमकां कितें बरेंपण देवान केलां, मस्त बरेंपण केलां आमकां देवान। ताणें केल्लो बरेंपण आमी उपकार बावडचे। कित्याक आज लोक मानसीक जावन आसा, कित्याक आज लोक गलिबिली जावन आसा, कित्याक लोक आज भियेन आसा, कित्याक देवाचे उतराची जाणवाय नासतना, देवाची उतरां जाणवाय नासल्यार तो गलिबिली जावन आसता, ताचे भितर भ्यास आसा, तो मानसीक जावन आसता। कित्याक देवाचो मोग ताचे भितर नासल्यार तो गलिबिली जावन आसा, मानसीक जावन आसता। तूं खंयच्या गांवांत राव, खंयच्या गांवांत वस्ती कर, या खंयच्या गांवांत तुमी काम करा, लेकीन तुमकां सोमी नासल्यार, तुमच्या जिवितांत सोमी म्हणी नासल्यार कालें जाता, चिंतून मनीस मानसीक जाता। जावंक पुरो तो कुटुंब चिंता, जावंक पुरो तो गांव चिंता, कितले तूं चिंताय गे तितलो तूं वीक जाताय।
एक सोमी तुझ्या भितर असल्यार खंडीत देवाचे उतार तुझ्या भितर असल्यार खंडीत तूं वीक न्ही, तूं स्ट्रॉंग जावन आसा. देवाचे तर म्हणटा सोम्याती रावन तुमी स्ट्रॉंग जावन आसात तुमी. कित्याक पयले आमी समजून काडचे आमच्या भितर आसा आत्मो कळलो तो. एक तूं बोर्न अगेन जाल्यार तूं परत्यान जल्मल्यार तुज्या भितर आत्मो कळलो आसा. तो बियासो आत्मा ना तुजे कडेन, गलिबिलीचो आत्मा ना, मानसिकता आत्मा ना तुझ्याकडे. तुझ्याकडे धैर्याचो आत्मा जावन आसा. त्या तिमोथी गेले पत्र ती दुसऱ्या पत्रांत म्हणटा 1:7 देवान दिल्लो आत्मो तुका मोगाचो आत्मा दिला, ती तुका धैर्याचो आत्मा दिला, तुका जाणवायचो आत्मा दिला, म्हळ्यार बरे वायट समजणीचो आत्मा दिला तुका. सांत पावल तिमोथीक बरें ते तसा. आज तुका सांगते तसा तो आत्मा तुजे भितर आसा. एक तुवें बोर्न अगेन जाल्यार तूं परत्यान तूं जल्मल्यार सामान्य आत्मा न्ही तो. सोम्याक पुनरुत्थान केल्लो आत्मा तुजे भितर आसता. देवाचे तर म्हणटा ह्या संवसारांत आयल्ल्याच्या वरवीं तुजे भितर आयल्लो आत्मा, या म्हजे भितर आयल्लो आत्मा बळादीक आत्मा जावन आसा तो, शक्तिवंत आत्मा जावन आसा तो. तो बियासो आत्मा न्ही, तो धैर्यादीक आत्मा जावन आसा. कित्याक तुवें सोम्याक स्विकार केलाय. कोणे कोणे सोम्याक स्विकार केला ताचे भितर आयल्लो आत्मा सादारण आत्मा न्ही तो. तो सादारण मनीस न्ही, तो ऑर्डिनरी मनीस न्ही. तो ऑर्डिनरी जावंक साधना. कित्याक सुपर नॅचरल तो जावन आसा ताचे भितर आयल्लो आत्मा. कित्याक सोम्याक पुनरुत्थान केल्लो आत्मा ताचे भितर आसा. तुमचे भितर आयल्लो आत्मा तो सोम्याक पुनरुत्थान केल्लो आत्मा जावन आसा. त्या पासून बियासो आत्मा न्ही, तो बेजाराचो आत्मा न्ही. जेजू म्हणटा संवसाराच्या अंत पर्यंत हांव तुजे सांगता आसता. कोणे म्हणे सांगलां गे संवसाराच्या अंत म्हणचेर हांव तुजे सांगता रावता म्हण? कोणें सांगो ना मोगाचें न्हू, कोणें सांगो ना, खंयच्या मनशांनी सांगो ना. हांव तुमचें सांगता आसा म्हणटा. हांव तुमकां केन्नाच सोडून घालना म्हणटा. एक आवय सोडून घालूंक पुरो. तुजी दूद दिवची, तुमकां दूद दिल्ली आवय सोडून घालूंक हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका विसरचो ना म्हणटा. म्हज्या हातांनी जेजू म्हणटा तुजें नांव हांवें बरयलां म्हणटा. जेजू तितलो मोग करता, तितलो मोग जेजूचो जावन आसा. वर्तो मोग आमकां समजूंक, मनशाक समजूंक जायना ताचो मोग, समजूंक जायना. ताचो अर्थ आमकां जाय जाल्ल्या बरी आमकां चलोवंक न्ही. ताचे उतार आमी फाळूंक आसा, ताचे उतार आमी फाळीचे. तो अशें ताकालें म्हजे उतार म्हज्या भुरग्यांनी फाळीचे. म्हाका म्हज्या उतराक खालतें जायचें, खालतेपण घालचें म्हणून देव अशें येता. म्हज्या भुरग्यांनी सत्यांत आनी आत्म्यांत आराधन करचें. म्हज्या भुरग्यांनी म्हजे सांगत रावचें म्हणून देव अशें येता. आमी काली तोंडांत उलोवचें न्ही, तुमकां हे तोंडांत उलयतात म्हणून ना. मोगाच्या भावानो भयणीन आमी तशेंच चलत येता, तशेंच चलत येता. एका टायमार आमी तुमचे बरी आसल्या, त्याच टायमार त्याच रितीन आमी चलताल्या, कळीत नातलें. एक धर्मार व्हड जाले आमी, एक धर्मांत आमी जल्मल्या, धर्मांत एक आवप्या जल्मल्या, तातूंत व्हड जाले आमी. आमकां कळीत नातलें, आमकां गुत्त नातलें कशें जियेवचें म्हणल्यार आमकां गुत्त नातलें. भितर पाड बरोवन गेल्लें, भितर करप्ट बरोवन गेल्लें. कित्याक आमी सोम्या पळयनातल्या, आमी आमच्या आवय बापाय पळयतल्या, आमच्या कुटुंबा पळयतल्या. कुटुंब कशें जियेता तशेंच आमी जियेल्या. ती कशी तांची जिणी आयली तशीच आमची जिणी आयली. आज कळ्ळें आमच्या कुटुंबाक आमी पळयल्यार तांची जिणी आमकां नाका. आमकां तुमकां सोम्याची जिणी जाय. एका भुरग्याचे वयर कोणाचो स्वभाव येजे तुमी मागाचे. म्हज्या भुरग्याचे वयर सोम्याचो स्वभाव जायचे, सोम्याचो गुण येजे म्हणून तुमी सांगाचे, तुमी मागाचे. नांव कोणें दवरूंक तुमी भुरग्यांक खले नांव दवरूंक व्हडणी बायबलाचें नांव दवरा आनी खालें नांव. लेकीन तुमी इतलेंच मागाचे म्हज्या भुरग्याच्या भितर सोम्याचो स्वभाव येजे, सोम्याचो गुण जायचे आनी तें सोम्या फाटल्यान चलाचे म्हणून तुमी मागाचे भुरग्यां खातीर. सोम्या म्हजी तित्त आशा जावन आसा म्हणजे. कित्याक म्हळ्यार तो भुरगो वाडून सोम्याक ताणें सोदून काडचे.
पहिले तुम्ही सदा देवाच्या राजा खातीर निती खातीर तुम्ही आशा पावा मागीर सगळें तुमकां दितालें म्हणून समयान सांगलां. देवाचें उतर सत जावन आसा. हे सत उतर जावन आसा. तुम्ही आयकता ते उतर सत जावन आसा. संवसार तुमकां कितें दिवंक सांगचें ना, जादच ना. तुवें सगळो संवसार जोडून आपलो आत्मा नाश केल्यार कितें फायदो? आपलो प्राण नाश जाल्यार कितें फायदो? सगळो संवसार रचला जोडलो म्हूण चिंत्या. देवान सगळो संवसार रचला, आमी संवसारांत गेल्या जोडलें, आस्त बुद्धीक केलें, बरें नांव केलें, सगळें केलें म्हूण चिंत्या. आत्मा नाश जाल्यार, आत्मा येमपणा गेल्यार कितले लेखा समजणी ना. आमी सर्गरात वता, आमी सर्गरात वता म्हणटात. पयत पुताक आयले म्हणटा, पयत पुता समी वासा. एकलो परत्यान जल्मल्या शिवाय सर्गराचा वसार म्हण देवाचे तर म्हणटा. आमी एक आवयप्या जल्मल्या वय, कुडीन जल्मले कूड, आत्म्यान जल्मे आत्मी जावन आत्मा जावन आसा. आत्म्यान आमी जल्मोंक आसा. कशें सुण्याक जल्मता तेजे पील सुणें जावन आसा, माजराक जल्मचे माजर जावन आसा, तशेंच आत्म्यान जल्मले आत्मा जावन आसा. तुमी आत्मा जावन आसात. त्या बसत कितें सगळो संवसार जोडल्यार कांय प्रयोजन ना. स्वामी जायजे. स्वामी कळ्ळें नासल्यार आमचे भितर, आमच्या सांगाता स्वामी नासल्यार कितेंय प्रयोजन ना. हे संवसारात जिवनूय प्रयोजन ना. आज देव तुवें सांगाचें, धैर्यान सांगाचें, देव म्हजे सांगात आसा. देव म्हज्या पक्षाक आसा. देव म्हजे भितर आसा. देवाचो आत्मा म्हजे भितर आसा. तो म्हाका सोलयत येता आसा. तो म्हज्या कडेन उलयत येता आसा. तुम्ही सांगाचें. देवाचे तर म्हणटा 8व्या अध्यायांत रोमा 8व्या अध्याय 14 म्हणटा, कोण कोण आत्म्यान चलतात की ती देवाची भुरगीं जावन आसात. ती देवाची भुरगीं आत्म्यान आमी चलाची म्हणून देव वाश्यात येता आसा. हांगा आमी वाचल्यात हांगा उपादेश खंयचो म्हणून समय लागीं विचारूं येता. स्वामी ताका सारके जबाब दिता. परते म्हणटा, स्वामी म्हणटा, सगळें तुज्या मनान, सगळें तुज्या सक्तेंत सरस्वत तुजो देवा समोर कर. आनी दुसरो हो, तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचें. तूं जो करताय, तुज्या कुडीचो करताय, तुज्या जिवाचो करताय, तशें तुवें पेल्याचो मोग करचें म्हणून देवाचें उतर सांगता. तुवें पेल्याचो मोग करचें म्हूण सांगता देवाचें उतर. हाचे प्रास व्हरतो दुसरो उपदेश ना म्हणटा जेजू. हाचे प्रास दुसरो उपदेश ना. तोळ तो सासरी जेजू लेगी म्हणलो, मस्वी सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताच्या शिवाय दुसरो देव ना. हें सत म्हणलो. सगळ्या काळजांत, सगळ्या मनांत, सगळ्या आत्म्यांत आनी सगळ्या शक्तींत ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीत पेलांचो मोग करचो. हें सोर होम भेटवणेचे आनी बलिदाना प्रास कितल्या की वर्ते म्हणून तो सासरी म्हणलो. सासरीक समजलें. सासरी समेलागी म्हणलो, वर्तें जावन आसा. होम बली हे कांय न्ही. कोले कोले बली भेटना जाल्यार तें कांयच न्ही. तुजे कडेन मोगूच नासल्यार कांय प्रयोजन ना. मोग जाय जाल्यार जितू तुजे भितर आसाचे, सोमी तुजे भितर आसाचे, सोमी भितर तुजे भितर आसा गे, तुका मोग करूंक जाता. नाजाल्यार तुका मोग करूंक जायना. सादच ना, मोग करूंक साद ना. सोमी तुजे भितर आयल्यार तुका मोग करूंक जाता. त्या पासून हे सासरीक समजलें. सोमी कितें सांगता म्हूण समजलें. सोम्याक खंय दवरचें? आमी सेंटरान दवरचें. आमचे भितर दवरचें सोम्याक. आमी पयलो स्थान हांगा दिवचें. आमी सोम्याक खोलें जावन, खोलें परिस्थिती जावन आमी सोम्याक पयलो स्थान दिवचें म्हणून देव आशेत येता आसा. त्या पासून मोगाचें न्हू. देव तुमचो मोग करता आसा. आतांय देव मोग, आतांय तुमचे कडेन उलयत आसा. आमी कालें आमी कशें जियेत आसा, खंयच्या तरार आमी जियेत आसा, कितें जाय आमकां, सोम्याच्या वाटेर चलत जाल्यार कितें जाय म्हूण आमकां समजचें म्हूण देव आशेत आसा. त्या पासून सोमी म्हणटा, हांव तूं सत जावन आसा, हांव तूं वाट जावन आसा, हांव वाट जावन आसा, हांव सत जावन आसा, हांव जिवीत जावन आसा. जेजू जिवीत जावन आसा. तो जीव आमच्या भितर आसाचे, आमचे भितर आसाचे. सोडवण कोणाक मोगाचें न्हू. मेल्ल्यांक न्ही. मेल्ल्यांक सोडवण न्ही, जिवाल्ल्यांक सोडवण जायचे. जिवाल्ल्यांक सोडवण. त्या पासून तो एक दीस जेजू वतना एकलो म्हणलो, हांव तूं खंय गेल्यार रे हांव तुज्या फाटल्यान येता म्हणलो. जेजू म्हणलो, कोल्यांक माटी आसत
उपच्या सुकण्याक गुणां आसात लेकिन मनशाक पुताक तेंगसो तो माते तेंगसो तो जागो ना म्हणलो. तशें एका वयर एकलो ताच्या फाटल्यान आयलो म्हणलो हांव तुजो फॉलो करता, हांव तुज्या फाटल्यान येता म्हणलो. तुज्या फाटल्यान येता हांव सगळें धरून फाटल्यान तुजो फॉलो करता म्हणलो. जायत ये म्हणटना ना हांव पयलीं वचून म्हजें सांगून येता म्हज्या घरा मरण जालां, मरण पावलें म्हज्या घरा, हांव वचून सांगून येता. जेजू म्हणटा मरण मरल्याक मेल्ले आसात ते मातये पाययतले, मातयेक ते पाययतले, तूं म्हज्या फाटल्यान ये म्हणटा जेजू. ताचो अर्थ काले, ताचो अर्थ आत्म्यान डेड जाल्ले ती आसात, आत्मान मेल्ले आसात ते तांकां मातये पायतले. तूं म्हज्या फाटल्यान ये, तुका जायतलीं कामां करूंक आतां तूं आमी या, तूं म्हज्या फाटल्यान हांव तुका शिकयता म्हणटा जेजू. तुका सुवार्थ परगट करूंक आसा, तुका सांगूंक आसा, गूड न्यूज सांगूंक आसा, तूं म्हजो फॉलो कर. परते जेजू म्हणटा नांगराक हात धरून फाटी पळयतलो, म्हज्या राज्याक येवंक योग्य न्ही म्हणटा. म्हज्या राज्याक येवंक तो योग्य न्ही. कित्याक एकल्या नांगरा हात धरला, जेजू तो फाटलाव करता म्हणून सांगला, जेजू फाटल्यान तो येवंक बैसरला, लेकीन तुवें फाटी पळोवंक ना, तुवें मुखार पळोवंक वचचें म्हणून देव सांगता. म्हजो कुरीस घेवन तूं हर एकल्या मनशाक एक ताचो म्हणलो कुरीस आसा. कोश्ट आसा संवसारांत, समस्या येवंक आसात, पिडा येवंक आसा, जाल्यार देव जैत व्हरूंक तुमकां सहाय करता. हर एकादी जैत व्हरूंक देव सहाय करता. आज कोणाची सहाय जाय मगाचे न्हू, देवाची सहाय जाय. कोश्ट संकट तुमकां ह्या संवसारांत आसूंक पुरो म्हणटा सुमी, जाल्यार हांवें जैत व्हरलां, तुमी जैत व्हरा म्हणटा. आज आमी कालें करूं का, आमी जैत व्हरूंक, ह्या कश्टाचेर आमी जैत व्हरूंक. देवाचो आत्मो तुका सहाय करता, देवाचो आत्मो सहाय करता. आतां देवाचो आत्मो आसा संवसारार, तो व्यक्ती जावन आसा, ते व्यक्ती तुमकां सहाय करता आसा. त्या व्यक्तीक पयलीं आमी वळखूंक आसा. देव म्हणून सांगल्यार कांय प्रयोजन ना. तो कोण जावन आसा ताका समजोवन काडूंक आसा. तो खंय आसा, खंय रावचे ताणें आमी समजोवन काडूंक आसा. देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो, बापाचें काम ताणें ऑलरेडी ओल्ड टेस्टमेंटांत ताणें केलें. पूत देवा बापाच्या उजव्याक बसला आनी विनंती करता आसा. कोणाक? आमचे बसो तो विनंती करता आसा. आमी सुकोन पडटा, पथकांत पडटा, पडल्या टायमार सोम्या हांव पथकांत पडलो, म्हाका बक्षीस सोम्या. तूं सांगतना ती उजव्या बसलो, सोमी विनंती करता बापा लागीं, वो म्हजो पूत जावन आसा, हाका हांवें म्हजें रगत दिलां, हांवें रक्तांत आनी वो म्हाका पाती येयला, म्हजें उतर वो पाती येयला म्हणटा सोमी. म्हजें उतर पाती येयला, हाका हांवें रक्तांत नितळ केला म्हणटा. त्या बसो ती उजव्याक बोवला. आज सोमी ती बसला. आज देवाची कृपा आसा संवसारार, कृपा. जेजू आमचे बसत विनंती करता बापा लागीं, त्या बसत हो संवसार आसा. नाजाल्यार केदारनाथ नाश जावन वतालो संवसार, कित्याक तो विनंती करता आसा. हांव वता, एक मदतारा धाडटा म्हूण सांगलें ताणें. तो मदतदार ताणें ऑलरेडी धाडला. तो जावन आसा पवित्र आत्मो, तिसरो व्यक्ती जावन आसा. एक देवाचो तिसरो व्यक्ती जावन आसा. दॅट मिन्स ते एक देव न्ही, तो एकच देव जावन आसा. एक देव, तो एक देव. एका निजा देवाक तुवें सत्वने जे म्हणटा, एका निजा देवाक. ते आतां पवित्रत्वाचें काम जावन आसा संवसारार. पवित्रत्व पयलंत आसलो, हो संवसार रोस्तानांत आसलो पवित्रत्व. पवित्रत्वाचें काम केलें, पवित्रत्वाचें काम मदत करचें काम जावन आसा. तो मदत करता पवित्रत्व, पवित्रत्व सहाय करता. तूं पडल्या टायमार तो उखलता, तुका उलो मारल्या टायमार उखलता. सम्या म्हाका राख म्हणटा पवित्रत्व येवन तुका उखल धरता. कांय जालें, तूं पडलो गे, पथकांत पडला गे, उठ म्हणटा, तो उखलता. आज एका मनशान सल्वेशनाक येयचें जाल्यार कांय जायचें मोगाचें न्हू, पवित्रत्व जायचें, देवाचो आत्मो जायचें. देवाचो आत्मो मात्र तुका चलयता. देवाचो आत्मो नाता तुका चलयना, तुका चलोवंक जायना. आज क्रिस्ताच्या वाट्यार चलोचें गे, तुका देवाचो आत्मो जायचें. तुका पवित्र पुस्तक समजाचें गे, देवाचो आत्मो जायचें. तुका वो काल कळ्ळो म्हूण समजाचें गे, देवाचो आत्मो जायचें. देवाचो आत्मो तुका कळीत करता. तुका मागण्यार बसचें गे, देवाचो आत्मो सहाय करता. तुका पवित्र पुस्तक वाचचें गे, देवाचो आत्मो सहाय करता.
तुका आराधन करचे की देवाक स्तुती करचे की पवित्र आत्मा सहाय्य करता. कोणा भितर देवाच्या पवित्र आत्मा आगे ताका लज ना. जेजू म्हणटा कोण म्हज्या उतराक लज येता गे, म्हजो फाटला उदार म्हण लज येता गे, एक दीस देवा बापा मुखार दुता मुखार हांव ताका लज घालतलो म्हणटा. लज घालतना म्हणटा परते म्हणटा मनशा पुता उलयल्यार बक्षणे आसतले, लेकीन पवित्र आत्म्याच्या विरुद्ध उलयल्यार ह्या संवसारांनी त्या संवसारांत ती बक्षणे आसचें ना म्हणून देवाचें उतर सांगता मगाचें न्हू. त्या बसत पवित्र आत्मा आज जायचे, आज समजा जाल्यार पवित्र आत्मा जायचे. हांगा आमी हे पॅसेज वाचलें तेचेर तांकां पवित्र आत्मा म्हळ्यार काले म्हणून गुत्तू ना. ती त्या सासऱ्यांक गुत्तू ना, त्या परिचयाक गुत्तू ना. पवित्र आत्मा काले म्हळ्यार गुत्तू ना. तांकां काले येवन जेजू कडेन उलयतात, तर्का करतात. तर्का करता कित्याक तांकां जेजूच्या सवालाक जबाब दिवंक जावना. तांचे कडेन पवित्र आत्मा ना. ते बोन अगेन जावनात, ते परत्यान जल्मवनात. जेजू कुर्साक वचून कुर्सार मोर पुनार जिवंतपण जाल्ले उपरांत खंयचे जनरेशन जल्मलां गे ते बागी जावन आसा. ताका परत्यान जल्माचे देवान अवकाश करून दिला. कोण कोण जेजूक सोडवणदार म्हणून स्वीकार करता गे ती नवे करार आसात. नवो करार व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन आसा. अर्थ करकण घ्या. देवान मस्त करार केल्यात. पयलीं अब्रामाले गे करार केल्यात ताणें. देखील नवो करार वो जेजू लेगीत केल्लो करार वो जावन आसा. जेजूच्या बागेवंत रक्तान केल्लो करार जावन आसा. वो नवे करार कोण कोण आसात ती बागी जावन आसात. हे उतार समजायचे की हे नवे करार म्हळ्यार खालें. पोरणे तेस्तामेंत करार केले गेले काले कशें केले म्हणून तुका समजायचें जाल्यार देवाचो पवित्र आत्मा जायचे. हांगा सासरी आयला ताचे कडेन देवाचो पवित्र आत्मा ना. काल जेजू उलयता ताचे कडेन, ताका कमांडमेंट गुत्तात, ताणें वाचल्यात, जाल्यार देवाचो पवित्र आत्मा ताचे कडेन ना. ताका समजना. कितें म्हणलें समजना. हांव ल्हान पाळन आयला म्हणटा तो. देवाचे कमांडमेंट 10 उपदेश कोणाकी पाळूंक जायना. ओल्ड टेस्टमेंट कोणेय पाळूनात. सोम्याक तें गुत्त आसा. मनशाचे विकनेस गुत्त आसा. कुरपा म्हणचे काल्याक कुरपा म्हणल्यार अर्थ कितें आमचे कडेन उणेपण आसा गे सोम्यान भरती करून दिवचें. आमचे कडेन कितें उणेपण आसा तें सोम्यान भरती करून दिवचें, इक्वल करून दिवचें. तुका आतां 100 मार्क जाय जाल्यार तूं योग्य न्हय. आतां तुजे 80 मार्कां ते 90 मार्कां तुका 100 हेजे मार्क 10 मार्क एक्स्ट्रा दिवचे फ्री जावन. ती जावन आसा कृपा जावन आसा. देवाची कृपा. देवाची कृपा आसा. आतां मनशाक सल्वेशन घेवंक देवाची कृपा आसा. देवाचे उतर समजून काडूंक देवाची कृपा आसा. ह्या संवसारांत आतां कृपा आसा. ती अपार कृपा देवाची अपार मोग जावन आसा तो. त्या बस देवाचो आत्मय आसा संवसारार. आतां रे ताणें येतलो न्हू म्हजेले येया आनी पिया म्हणटा जेजू. म्हजेले घेवन पिया तुमी म्हणटा. काले म्हणटा पवित्र आत्म्याच्या विशयांत उलयता. पवित्र आत्मा आज हर एकला क्रिस्तांव मनशा पवित्र आत्मा जाय. हर एक जातीच्या मनशा पवित्र आत्मा जाय. आज पवित्र आत्मा तुमकां चलयता. हांगा परते देवाचे उतर म्हणटा. देवाचे म्हणटा आनी बलिदाना परत व्हरते ताची जाणवायची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें. ताणें जाणवायेन जाप दिली. आत्म्यान जाप दिवं ना. ताणें जाणवायेन जाप दिली. ताणें जाणवाय उपाय केली. ती जेजूला घेतना जाणवा जाप दिवन पळोवन सांगलें देवाच्या राजांत तूं सोड पयस नाय. देवाच्या राजांत सोड पयस नाय म्हणालो. तुमी कोण जावन आसात जेजूक स्वीकार केली देवाच्या राजा भितर आसात तुमी ऑलरेडी. हाका म्हणटा तूं देवाच्या राजांत पयस नाय सोड म्हणटा. हाकाय बोन अगेन जायचे. हाकाय सल्वेशन जाय जाल्यार बोन अगेन जायचे. आनी परत्यान जल्माक आसा. आनी जल्माचे परत्यान जल्माक आसा. त्या बसत म्हणटा नाय. उपरांत कोणेय ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य गेलें ना. कोणेय सवाल करूंक कोणेय ती आहले खरी एक म्हणजे कोणेय धैर्य गेलें ना जेजूक सवाल करूंक. मोगाचें न्हू. बोन अगेन व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन आसा. ताका तुवें देवाच्या राजान सोड पयस नाय म्हणालो. देवाच्या राजा भितर आसा म्हण सांगूं नाका. तूं सोड पयस नाय आनी किल्लें तुका करूंक आसा म्हण. संपूर्ण तुका समजूंक आसा म्हण. मनीस कोणी संपूर्ण ना. आमी जावन तुमी जावन कोणी संपूर्ण ना. हरी एक सुकोन पडटा हरी एक पाता करता जाल्यार एकलो मात संपूर्ण जावन आसा. स्वामी जेजू क्रिस्त मात संपूर्ण जावन आसा.
त्या बा ताची कृपा आसा आमकां संपूर्णतले तो संपूर्ण केला ताणें कुर्सार आमी संपूर्ण न्ही आमी सगळीं पत्की जावन आसा जाल्यार ताणें कुर्सार कोण कोण ताका स्विकार केले ताका संपूर्ण केला ताणें देवाचे भुरगो जावंक ताका अधिकार दिला ताका नितीवंत केला मनीस नितीवंत न्ही जाल्यार देवाची कृपा ताका नितीवंत केला त्या बसत म्हणटा देवाचे देव म्हणटा तुमी कितेंय करूं ना सगळें देवान केलां आतां कालें करचें देवान कितें केलां तें आमी स्विकार करचें तें गिफ्ट देवान दिल्लें मनशा कुळाक गिफ्ट नव्या करार कोण कोण जल्माले तेगे ती बागी जावन आसा अर्थ करगण घ्या इल्ले दिल्ल्याक इल्ले मार सगळे मस्त दिल्ल्याक मस्त मार आसात त्या बसत जेजू तुमचो मोग करता तसा भियेनाकात धैर्य काण घेया आनी तयारी करा समेच्या येण्याक तुमी तयारी करा देवाच्या पवित्रत्वाक मागा देवाचो पवित्रत्व तुमकां सहाय करता ह्या उतरान तुमकां देव आशिर्वाद करून आमेन मागणें करुया आमी मोगळा बापा तुका आर्गां दिता तुजी भुरगीं ह्या घडयेर तुजे उतार आयकल्यान समया तुजे उतार सत जावन आसा हें उतार सत उतार ते आयकल्यान समया घडयेर समया हांचेर काकोळ दाखय मर्श दाखय समया हांच्या बसत तूं समया त्या कुर्सार मेलयलें समया जरबाताचे मार केले समया कांट्याचो मुकुट दवरून त्या कुर्सार तूं मेलयलें समया मनशा कोळ्याच्या पाताक तुवें काण गेलेलें त्या कुर्सार रगत वळलेलें समया तुज्या बागे रोगतान समया तुवें नितळ केलेलें समया मनशा कुळाक तूं कुर्सार मेलयलें समया ताका पुरलो तो तिसरेचा पुनार जिवंतपण जालो सर्गार सोडलो देव बापाच्या उजव्याक तो बसला आतां परत्यान येता समया हांकां तयार जावंक तूं सहाय कर म्हण तुवें लेगीत प्रार्थना विनंती कर म्हणटा ते रेवलेशनाक दी म्हण तुवें लेगीत प्रार्थना विनंती कर पवित्रत्वान तूं सहाय कर जेजूच्या नांवान ब्लेस करता समया हांकां टोटली तुवें सुटका दिल्या अर्घेता बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या समया जेवच्या नवे आमेन हे कार्यक्रम पडल्यार देव तुमकां बरें करूं आमेन.